तुम्ही सभापतीच्या रोलान आसा सध्या, दिसता की प्रोफाईल चेंज जावचो केन्नाय विचार येता की मिनिस्ट्री बिनिस्ट्री मेळची म्हणून, आम जस्ट आस्किंग दिस, काय तुम्ही कम्फर्टेबल आसा सभापतीच्या रोलान? हांव म्हजे आसा, हांव खंयचेंच काम राजकारणा सुरवात करूंक नाशिल्लें आणि हांवें खंयचीच बाबा म्हाका ही जबाबदारी दिवपाक ताजे पयले मागिल्लें ना, आतांय मागिल्लें. आज म्हजेर जबाबदारी आसा की सभापती, हांवें पयल्या दिसा सांगलें की सभापती पोस्टाचो बऱ्यांतलो बरो उपयोग आसा न्ही, हांव म्हज्या काणकोणकार जातलो, हांव गोंया खातीर करतलो. आणि आज म्हणजे सभापती पद घेनासतना हांव म्हाका सोडत न्हू, म्हज्या खंयच्याय कार्यकर्त्याक विचारतो, खंयच्याय कार्यकर्त्याक विचार तो मंत्री बरो काय सभापती आसनी, हांव निश्चितपणे सांगतलो म्हज्या कार्यकर्ते, स म्हयन्या उपरांत आसनी म्हज्या अपेक्षा आसनी म्हजे कार्यकर्ते सांगतलो की सभापतीत पोस्ट बरो म्हणटा.